आम्ही उदक पेटलेलो पळय उदक शेवाड्या पंचायतीकडे गार्बेजीक ते आमी आतां सगळें पालयल्लो आसा आनी शेवाळ्यान आमी पोनाक पेट्टा आनी शेवाळे आपोवन आमी पोनाक काडून आतां परत सगळें पालयल्लो 100%. आतां शेवाळ्यान आमी परत चालले तशें सगळें गार्बेज हे करून ह्या विका भितर आमी क्लियर जालो आनी उदक सगळो क्लियर जाल्लो. बसात तेंचे